बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. प्रितीच्या भयणी भावांनो, सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. जेजू आमच्या सोम्याचें आसणे अनुभवूंक हे पवित्र वेदी भोंवतणी आमी एकठांय जाल्या. आमचो आयचो विशय हो म्हजो पूत मेल्लो तो नव्यान जिवंत जाला आनी सांडलोलो तो परत मेळ्ळा. हो शुभ आनी बागी वेळ जेजू बरोबर मागण्यांत सारूंक आमचें काळीज मन आमी शांत दवरून तयार जावया. जेजू आमचो सोडवणदार ह्या पवित्र संस्कारांत उंड्याच्या रुपान आमचे मोदें हाजीर जाता म्हूण ओळखून घेवन ताका आमी येवकार दिवया आनी गीत गावया. आर तटी प्रभू जेजू. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, तुका महिमा तुका वंदन निरंतरी तुका आमचें कीर्तन. उपकारातून करता आमी गायन. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. बोरव्यां सोहर तुका भुजन करता, आख्खे पृथ्वीर तुजी कीर्ती कास्ता. सगली रोसना तुजी स्तुती गायता. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. दोंगर पर्वत तुजी वरिश्ठ वेदी, पांचवी शेतां दोतोरेची माती. तुज्या पांयां विशाल फुलां थाली. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. झाडां सुकणी वाकान्नेचे कोवी, रानांत सावसा दोबाज्याची काळी. प्रितूम भरून
मनभूसोन कोरता तुझी प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू सूर्या दोगान फुलतात बोंगे फुलां तुझ्या मोगान पेटतात आमची काळजां सासणां गाजूं आमची आर्गां गितां प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू भोव मोगाच्या जेजू ह्या वेळार पवित्र साक्रामेंतान उंड्याच्या रुपान ह्या पवित्र आल्ताराचेर तूं हाजीर आसाय म्हूण ह्या कालती काळजान आमी मानून घेता तूंच आमचो व्हरतो देव आमचो सोमी तूंच आमचो दोनी आनी तूंच आमचो सोडवणदार तूं स्वर्गार तावन देंवलोलो शिवो उंडो सोम्या तूं आपल्या पवित्रपणान आमचे मोदें हाजीर आसाय म्हूण आमी वळखून घेता आनी व्हडे भोगतीन तुका आमची मान बागोवन नमस्कार करता सोम्या जेजू ह्या वेळार आमचें जिवीत आनी ह्या जिवितांत विणलोल्यो सर्व घडयो आमी तुजे मुखार दवरता आमची पवित्र सभा आमचो समाज आमच्या समाजाचे वडील आमच्यो समुदायो समुदायांतलीं कुटुंबां आनी आमकां सोन एकल्याक तुज्या हातान घालता आमी सगळीं अशक्त सायबा आमी पातकांत सांपडटाव तेन्ना तुजे चडशीं येवंक आमकां बळ फावो कर तुजे काकलुटीन आनी दयाळायेन आमचेर समेस्तांचेर तुज्या मोगाची नदर घाल आनी तुज्या भलेपणान सदां काल आमकां
तुझ्या मोगान सांबाळून दवर. जेजू, तुझ्या पवित्र शिनवासना मुखार सोर्गीचो दोलबार तुजी स्तुती गायतात. तांचे सांगाती आमी तुजे वर्त्या नांवाची स्तुती गायता. सोम्या जेजूक आमकां सर्त देण्यांनी फावो केल्ल्या खातीर वखाणुया आनी गीत गावुया E14 वर्त्या देवाक. Jivya devak vakanta sogalya kalsa din vasta. Jivya devak vakanta sogalya kalsa din vasta. Vodya deva vakanuya mogal bapa din vasuya patki burkya sodon kali Jesus salve jivi keli. Jivya deva vakanta sogalya kalsa din vasta. Jivya deva vakanta sogalya kalsa din vasta. Surya Jesu udev nailo tacho prokas amchir faklo tachanavan ektai samya amche mode Jesu kimya. Jivya deva vakanta sogalya kalsa din vasta. Jivya deva vakanta sogalya kalsa din vasta. Povitatmo amchir demlo kalsa tamcha rigun ravlo sonto shanti tachi deni kalti kain ami keuchi. Jivya deva vakanta
सगल्या काळजान दिनवासता जिव्या देवाक वाकंता सगल्या काळजान दिनवासता त्रिएक देवाक भक्ती पोनान तकली बागावन गायात नोमान निरंतरी सर्वेस्परा वैभव महिमा सासना सासना जिव्या देवा वाकंता सगल्या काळजान दिनवासता जिव्या देवा वाकंता सगल्या काळजान दिनवासता जेजू तुझें उतर जिवें आनी बोलिश्ट तुज्या बोलिश्ट उतरान तूं आमच्या आत्म्याक पोसोन दिताय तुझें उतर आयकूंक आनी तें फळादीकपणी पाळूंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाक आमकां आयती कर सगळीं उबीं रावया लुकाचें शुभ वर्तमान 15 वळी 1 ते 3 आनी 11 ते 32 दोन वोलसुदार आनी सगळे तरेचे पातकी मनशां जेजूक आयकूंक ताचीशीं येतालीं आनी फारिसेव तशे धर्मशास्त्री गुणगुणून अशें म्हणटाले हो मनीस पातक्यांक बरे भाशेन घेता आनी तांचे बरोबर जेवता खाता देखून ताणें तांकां अशी एक वपार सांगली कोण एकल्या मनशाक दोग पूत आसले आनी तांचे मदल्या धाकट्यान बापायक अशें म्हणलें बापा म्हाका पडटा तो दायजाचो वांटो म्हाका काडून दी आनी ताणें ताका दायज वांटून दिलें आनी थोड्या दिसां भितर धाकट्या पुतान आपणाचें आसलें तितलें एकठांय केलें आनी घरांतलो भायर सरून तो एका पयशिल्ल्या गांवांत गेलो आनी थंय मस्तें जिवीत जिवन ताणें आपले गिरेस्तकायेची वाट लायली आनी ताणें सगळें होगडावन उडयतच त्या गांवांत एक कोर बूक पडली आनी तोवूय अडचणीक सांपडलो तेन्ना वचून तो त्या गांवांतल्या कोण एकल्यागेर साकरेक रावलो आनी ताणें ताका आपल्या शेतांत दुकरां चरोवंक धाडलो आनी दुकरां खातात त्यो सांगोतोरी खावन आपलें पोट भरूंक ताका खुशी येताली कित्याक कोण ताका जेवणाक कांयच दिनासलो शेकी
सोयरानार येवन ताणें म्हणलें, कितले दिसवड्याचे मानाय म्हज्या बापायच्या घरांत नाका पुरो जायसर शेवून खावन आसात, आनी हांव हांगा बुकेन मरतां. तर हांव उठून म्हज्या बापायशी वेतलो आनी ताका म्हणटलो, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड पातक केला. म्हाका तुजो पूत म्हणूंक आनीक म्हाका फावना. तुज्या मानायांतलो एकलो कसो म्हाका दवर. आनी उठून तो आपल्या बापायशी गेलो. पयसूच आसतना ताच्या बापायन ताका देखलो आनी ताचें काळीज सुरसुरलें, आनी धांवून वचून ताणें ताका वेंग मारली आनी ताचे उमेग केवीत रावलो. पुतान ताका म्हणलें, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड पातक केलां. म्हाका तुजो पूत म्हणूंक आनीक म्हाका फावना. तेन्ना बापायन आपल्या चाकरांक सांगलें, बऱ्यांतलें बरें एक वस्त्र वेगींचे वेगीं हाडून ताका न्हेसोयात. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक वांडो घालात. गुळगुळीत पाडकुलो हाडून मारात. जेवण करुया आनी बरें बरें खावन पिवन कुशाल जावुया. कित्याक हो म्हजो पूत मेल्लो तो नव्यान जिवंत जाला, सांडलोलो तो परत मेळ्ळा. आनी तांणी जेवूंक सुरू केलें. तेन्ना ताचो व्हडलो पूत शेतांत आसलो आनी येवन घरा लागीं पावता पावता ताणें संगीत आनी नाच जातात तीं आयकलीं. आनी एका चाकराक आपोवन कितें जालां काय म्हूण ताणें विचारलें. चाकरान जाप दिली, तुजो भाव आयला आनी तो सोलामती पावला म्हूण तुज्या बापायन गुळगुळीत पाडकुलो मारला. पूण तो जबोर रागार जालो आनी परतीपाळून ताणें बापायक अशें म्हणलें, पळय, इतलीं वर्सां जालीं हांव तुजी सेवा चाकरी करतां आनी तुजें उतर हांवें केन्नाच मोडूंक ना. तरी म्हज्या इश्टां बरोबर जेवूंक पिवूंक तुवें म्हाका केन्नाच एक बोकडो लेगून दिलो नाय. पूण शिंदोळ बायलां बरोबर आपलें दायज खावन होगडावन हो तुजो पूत येना फुडें तुवें ताचे पासत धाटो मोठो पाडकुलो मारलोय. पूण ताणें ताका सांगलें, पुता म्हज्या, तूं सदांच म्हज्या सांगाता आसाय आनी जें कितें म्हजे लागीं आसा तें सगळें तुजेंच. पूण बरें जेवण करूंक आनी कुशाल जावंक पुरतें कारण आसलें. तर हो तुजो भाव मेल्लो तो नव्यान जिवंत जाला, सांडलोलो तो परत मेळ्ळा. देवाचें उतोरें. बसूया. देव म्हणल्यार मोग अशें बागयोन जुवान आपले पयले चिटीन 4थ्या आवेस्वरान 8वे वळींत आमकां सांगता. देव दयाळ आनी काकलुटसार, आपल्या चडशीं आयिल्ल्यांक बक्षिता आनी आपलो मोग तांच्या काळजांनी घालता आनी सदांच तांचे सोबें आपुरबाय दाखयता. आपणाचेर विस्वास दवरतल्यांक तो केदीस सांडिना. भाग्यवंत लुकास ही शिकोवन आमकां हे आयचे ओपारींतल्यान दिता. ही ओपार आमी जायते पावटी आयकल्ल्या जायत.
हे वोपारींतल्यान धाकट्या पुताचेर आमी नदर मारुया. मस्तें ताचें जिवीत. तो संकोश्टाची पर्वा करिनासलो. व्हडल्या जेवणाची आशा दवरून बेबदिकाय करून आनी नायकिणी फाटल्यान मौसा मारूंक ताका बरें दिसतालें. हाकाच लागून ताचें जिवीत गिन्यान आनी हेतू नासतल्या पोरी तो जियेतालो. ज्या वेळार तो सोयरानार येता तेन्ना ताका ताच्या बापायचो उगडास येता आनी आपल्या घरा बापायशी परतता. बापूय आपल्या पुता सोवें आपलो मोग दाखयता आनी ताका वेंगोवन व्हडलो समारोप करता. जेजू आमकां बापायचें कार्य आनी जिवीत कितल्या व्हरत्या मोलाचें तें उक्तेपणी दाखयता आनी भोगसण्याचें व्हडपण आमचे मुखार दवरता. दुसरे वाटेन व्हडल्या पुताचेर नदर मारल्यार तो बापायचेर रागार जाता आनी निराशी जाता. पूण तेन्नाय बी तांचो बाप ताका सोजमायता. हे वोपारीचेर आमी सोण एकल्यान अदीक खोलायेन नियाळ करूंक फावो. कितले आमचे बापूय आपल्या तवनाशी पुताक असलो येवकार दीत काय? आमच्या जिवितान आमी जायते पावटी चुकतात आनी आमच्या लागशिल्ल्यांक दुखयता. आमी कितलींय पातकां केलीं जाल्यार आमचो मोगाळ देव बाप आमकां भोगसूंक तयार. आपणा चडशीं केन्ना येतलीं म्हूण तो आशेवन रावता. तेच पोरी आमी भोगसणे मागूंक आनी दिवूंक तयार आसूंक फावो. आतां आमी आमच्यो कांय गरजो जेजू फुडें दवरुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी. भोगसणें दितलीं भुरगीं आमकां कोर बापा. सगलीं म्हणुया, भोगसणें दितलीं भुरगीं आमकां कोर बापा. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या मोगाचे आनी भोगसण्याचे गोवाय जावं आनी बाबार्थान आपले पोरचेक वाडोवंक तांकां बापाची कृपा आमी मागुया. सोबाब भोगसणें दितलीं भुरगीं आमकां कोर बापा. राजकीय फुडाऱ्यां पासत मागुया. सगल्या नागरिकांचो सांबाळ करूंक तांकां एक्केरीत जबाबदारी आसा. ही जबाबदारी तांणी बरे भाशेन पाळूंक आनी समेस्तांची सुरक्षा
आनी काळजी तांचो पयलो हुस्को जावंक बापा लागीं मागुया. सोबाब बोगसोणें दितोलीं भुरगीं आमकां कोर बापा. दर एका बापायन आपल्या कुटुंबाक मोग, समजीकाय, सोंसणीकाय, आपले पोतिनी आनी भुरग्यां सोवें दाखोवंक, तशेंच आपल्या वावरा उदेशीं तांकां सुफळाय हाडूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. सोबाब बोगसोणें दितोलीं भुरगीं आमकां कोर बापा. आमच्या भुरग्यां तरणाट्यां पासत आमी मागुया. आपल्या जिवितान तांणी देवाची कुशी सोदून काडूंक आनी पवित्र आत्मो सुचयता तेच वाटेन आपलीं पावलां मारूंक तांकां शिकोय म्हूण बापा लागीं मागुया. सोबाब बोगसोणें दितोलीं भुरगीं आमकां कोर बापा. पवित्र कुटुंबांत बागिवून झुजेन आपल्या वावरा वरवीं दिरान आनी देवबिरातीन आपलो घोराबो चलयलो. तर हीच देख घेवन आमचेय बापूय आपले भावार्थाचे ओकोण परगटणार जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. सोबाब बोगसोणें दितोलीं भुरगीं आमकां कोर बापा. आमच्या काळजा मनांतले सगळे आवडे एक करून जेजून शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन दिंबीर रावन म्हणुया. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. आमेन.